तुम्ही हिंगा येयली चिमला येयली युनिटी मॉल प्रोजेक्ट येता पळय आनी तुमचो समर्थन दिलो लोकांक तुका कितें म्हणपाचें? सगळ्या गोंयकारांक व्हेरी हॅपी न्यू इयर. आणि न्यू इयर जशें स्टार्ट जालें हें 26 न्यू इयर 2026 हें म्हाका दिसता अस्तित्वाची लढाई, शेवटची गोंयकारपणाची गोंयकारांची अस्तित्वाची लढाई सुरू जाली आसा. म्हाज्या गांवांत धालो सुरू आसा आनी तेकाच लागून हांव गोंयान आसा. पूण ह्या धालांच्या नेटार भारार ह्या सगळ्या हेचेर आयज आमकां हांगासर म्हाजी सगळीं जीं बायलां जीं आसा आमचे पाळे शिरगांव, मागीर आमचे कुडका बांबोली, मागीर आमचे आजोशी मंडूर, तशेंच आमचे सुलाबाट ह्या सगळ्या वाठारांची आमची सगळी जी भोस जो आसा हो भोस हांगासर येयल्लो आसा. आनी जशें ह्या सगळे जे आमचे आदिवासी मूल निवासी आनी आमचे जल्मी भाव हांकां सगळ्यांक तेंको दिवपाक हे सगळे म्हाजे गांवकार आनी ज्या गांवांच्यान हांव येता तो गांवूच म्हाजो हांगा येयल्लो आसा. आयज धालांची जोरगत त्या भाराचेरूच म्हाजी महिला हांगासर येयल्ली आसा. तेका लागून हांवूय हांगासर आसा. आमचे जशे म्हाजे आजोबा वासुदेव लिंगूडकार काणकेचे बार्देशचे हे एका पोर्तुगीजांनी फारान मारलेलो जय हिंद करताले म्हणून. म्हाजो हो जो सासरो आनी सुर्या विष्णू वाघ तशेंच म्हाजो बापूय लिंगू मयेकार ही चोडनाकार हेय स्वातंत्र्य सैनीक आसले आनी तेंच्यांनी जय हिंदाची लढाई केल्ली आनी जय हिंदाच्या लढाईक तेंच्यांनी पोर्तुगीजां कडल्यान ही भुमी आमच्या खातीर घेतलेली. आनी आयज आमकांच ह्या भुमीचेर आमकांच आयज आमी परके जाल्ले आसा. ही आमची भुमी परत एकदां हे कोण जे आमीच निवडून हाडलेले आसा हे ती घेवपाक लागल्यात. आनी अशा तरेन आमच्या भोसाक आमच्या बारीक समाजाक आमच्या बहुजन समाजाक हो त्रास करून आयज कडकडाच्या वतार सगळ्यो बायल्यो देठले मारून आयज हांगासर येयल्ली हांवें पळयल्या. हें जेन्ना जाता आसतना आयज ही गोंयकारांच्या अस्तित्वाची निमणी लढाई अशें दिसता. ही गोंयची भुमी ही गोंयची माती सांबाळपा खातीर म्हाजो जो भौस आसा हो सगळो बहुजन समाज आयज हांगासर एकठांयलो हांवें पळयला. आनी ह्याच तेंच्या हेका आमी खंय आसूं ह्या मातयेनूच आमी वयतलीं. दाव फ्रॉम द मड वी कम एंड दाव इन द मड वील गो हो स्लोगन आसा ह्या सगळ्या संतांचो. आनी ही देवभुमी प्रोटेक्ट करपा खातीर आयज हो सगळो भौस एकठांयलो आसा. ही लढाई जी आसा ही प्रस्थापीत जे आसा जे व्हडले जे आसा जे व्हडल्या हेचेर पावण्याचेर बसलेले आसात तेंच्या विरुद्ध आसा. आनी बारीक समाजाची भौसाची आदिवासी भुमिपुत्रांची ही लढाई आसा. आनी ही अस्तित्वाची लढाई ह्या लढाईक सगळ्यांचो तेंको आसपाक जाय. कित्याक ही भुमीच ही पवित्र भुमी आसा. आनी हें सगळें जे वाचोवपा खातीर आमी हांगासर आसपाक जाय. तुमी आतांच स्वातंत्र्य सैनिकांचो उल्लेख केलो. जशे स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ले तशे गोंयचे कांय एक्टिविस्टूय आतां भायर सरता. आनी आज आमी पळयलें कांय पॉलिटिशनूय हांगासर चिमलकारांक लागून आशिल्ले. हाजेर कितें म्हणपाक सोदता? पळय हांव पॉलिटिशनांचेर चड विश्वास दवरिना. पण जे पॉलिटिशन हे सदांच तशें आसता खंयच्यान वारें येता तशें ते वयतात. आनी ते विसरोन वयतात की ह्या मातयेंतले आमी ते म्हणून. आनी ते विसरोन वयतात ह्याच लोकांनी आपणाक निवडून हाडला म्हणून. आनी ते सगळे उडक्यो मारतात हांगा जाय तशे बेबे जातात जाय तशे सरडे जातात हें सगळें तेंचें आसा. पूण म्हाज्या घरकाराची एक देख हांव घेता. म्हाजो घरकार खंयच्याय पार्टेन आसुनी ते लोकां खातीर तो उलयतालो आनी लोकांकूच खातीर ताणें सगळें आपलें जें हें आसा आपलें आयुश्य वेचलें. तो जेन्ना BJP नासलो तेन्ना त्या हितूनच्यान वचोन तो लोकां खातीर उलयतालो आनी तेकाच लागून तेचेर हमले जाताले. आनी हें सगळें हें करून तेची हांव देख घेता की लोकां बरोबर आसतालो, ह्या मातयेच्या लोकां बरोबर आसतालो, भोसा बरोबर आसतालो, बहुजनां बरोबर आसतालो आनी जे मेजॉरिटी जे लोक आसा बारीक लोक त्याच्या बरोबर आसपाक जाय. एक्टिविस्ट आयज आमचे जे ऑपोजिशन आसा ह्या ऑपोजिशनाच्या तोंडाक चिकटपट्टी लागलेली आसा, फेविकॉल लागलेलें आसा. ते कांयच आयज उलयना. आपली पोळी जे आमी आतां ZPक पळयल्लें आसा आपली पोळी भाजपा खातीर तशें तेंच्यांनी कितें वावर जे केल्ले आसा. पूण जे एक्टिविस्ट आसा हे सगळे एक्टिविस्ट फुडें येवन आपल्या जिवाची तमा न करता आपल्या संवसाराची तमा न करता ते आयज गोंयकारां खातीर उलयतात. आनी हे सगळे लोक स्पेशली म्हाजी महिला वर्गाक म्हाजी विनंती आसा, महिला वर्गाक म्हाजो उलो आसा
की तुमी त्या 1,500 खातीर त्या 500 रुपया खातीर बळी पडो नाकात जे सत्याच्या वाटेन तुमी रावात कित्याक तुमच्या भुरग्यांच्यो नोकऱ्यो आयज तो व्हडलो जॉब स्कॅम जाल्लो आसा हे पयशे ना जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक कांयच आसचें ना म्हणून त्या 500 रुपयाक त्या 1000 रुपया खातीर त्या 1,500 रुपया खातीर ते ववाळट्यो पळय तुमी त्यो मिरयतात आनी ववाळटात न्हू ते करूं नाकात भयणीनो म्हाजो उलो आसा तुमकां सगळ्यांक येयात भायर येयात आनी गोंय म्हाजें वाचयात जश्यो पळय तेन्ना रणरागिणी स्वतंत्र सैनिकाच्या वेळार तांकां शिक्षण नासलें तरी ती सत्या वांगडा उबी रावतालीं सत्या वांगडा उबी रावत ह्या मायभुमी गोंयच्या जें कितें सत्य आसा जें कितें सत्व आसा तेंच्या वांगडा उबें रावत ही म्हाजी सगळ्या महिला वर्गाक जावं ती उच्च वर्ग आसूं जावं ती व्हडली शिकलेली आसूं जावं ती अशिक्षीत आसूं जावं ती शेतकार आसूं तांकां म्हाजो उलो आसा.